श्रीदेवी शांतार्गीक आनी बाबलेश्वराक नमन करून आयज आमी ह्या जात्रे खातीर ह्या तिसऱ्या वर्साची आमी लॉटरी केल्ल्यो कित्याक आमकां जात्रेचे देवूळ बांदता आसतना खुबशे अडचणी येताल्यो पयशांक लागून ते आमी केल्ल्यो तेजे आयज आमी बक्षीस वितरण करपाक लागून हांगासर लोकांक जे कोण येयल्यार लागलेले आहा तांकां सगळ्यांक आपयल्ले तेजे आतां आमी रितसर हे बक्षीस वितरण करतले ते बी आमचे पळय लागलेले आसा बरे आमचे कोण कोण पुलीस ऑफिसर लागल्यात थोडे आमचे एकल्या गांवचे भायल्यान सगळे जे जे बाबडेश्वर भक्त आहा पळय तांकां हे बाबडेश्वरान दिल्ले आहा अशें सगळ्यांनी आमकां सदां सहकार्य दिवचें आनी आमचें उरलेलें काम देवळाचें उरलां ताका हातभार लावचो हें सगळ्यांक देव बरें एक कार्यक्षम हांव एक कार्यकर्तो एक तेजो सेवक ह्या देवस्थानचो ह्या नात्यान तुमच्या सगळ्यांचे पयले हांगासर हार्दिक स्वागत करता कारण हो जो संकल्प जो आमी सोडलेलो तो पुरो करता आसतना अत्यंत आनंद जाता कारण प्रत्येक टायमार जे आमकां अडचणी येयली त्या टायमार आमी भक्ताच्या आव्हान करचें पडलें त्यांच्या चरणी आमकां नम्र जावन तांकां विनंती करची पडली तुमी फुडें सरात आनी हें कार्य पूर्ण करपाक आमकां तुमचें सहकार्य करात म्हणून आनी अशाच ह्या सहकार्यामुळे आमी ह्या देवस्थानची जी परिणिती जी आसली आमी जे चिंतन आसलें आमचें जो आमचो विजन जें आसलें तें विजन पूर्ण करपाक कारण म्हणटा म्हणजे हे सगळ्या भक्ताच्या मुळेच आनी ह्या भक्ता मुळेच आमी हें पूर्ण करूं शकले त्या करता हांव तुमच्या सगळ्याचे देवस्थानच्या वतीन आनी ह्या कार्यकारिणीच्या वतीन सगळ्या नम्रतायेन तुमचे सगळ्याचे अभिनंदन करता तुमकां समर्पित करता ही तुम्ही जी सेवा केल्या या भक्तीच्या नांवान तिची सेवेचे फळ तुम्ही जे कितें मागता ते सगळं परिपूर्ण जावचें आनी तुमचे भरघोस तुमकां अशें यश आनी कीर्ती प्राप्त जावची अशी नम्रतायेन देवा कडेन हांव प्रार्थना करता आनी असो तुमचें सहकार्य असो तुमचो सहभाग प्रत्येक टायमाक तुमचो लाभचो अशी प्रार्थना करता